हातेरी नमन करता आणि जल्दी जेव्हा नमन आणि हांगासरले 70 जवान आहा पळय शिगमेवाले तांकां नमन करता. सगळ्यात पयलीं म्हणजे सर तुम्ही हांगा येयल्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे धन्यवाद. कित्याक खबर इतले तुम्ही टायम काडून सांगल्या प्रमाणे हांगा येयले आहा. पूण आतां धन्यवाद म्हणजे तरी म्हाजे कितें चित्र म्हणजे आमचे लावले जे सांगता तुमकां सगळ्यात पयलीं म्हणजे IIT कॉलेजात तुमी लँड ट्रान्सफर 1 वर्स जालें आनी लँड ट्रान्सफर जेन्ना जाली तेन्ना आमकां कळ्ळें की आमचो आतां गांव हातूंतल्यान गेलो हें तेन्ना आमकां कळ्ळें. तेन्ना आमचे पंच जाल्ले MLA जाल्लो आमचो कोणूच जाले गव्हर्मेंट अशें जालें एकूच आमचो खर्चून मेळटो पंच खर्च जाले आमच्या कोणूच जाले. तेन्ना आमी ह्या दोन देवाच्या कडेन ना दवरलो आनी सांगलें की आमकां ह्या IIT नाका म्हणजे नाका कित्याक हे तुजी ही देवाची जमीन सुद्दां देवान हे घेतली तेन्ना जेन्ना हात बसयली आनी आमकां खबर ना कितले जाणटे कितले पिळगेले हें कोणाकूच खबर ना ती जमीन तेंच्यांनी घेतली. आनी तेन्ना आमी सारकें प्रमाण जालें की खरेंच आमकां IIT नाका आमी फुडें सरल्या कितें जावं फुडें निर्णय कितें जातलो पूण आमी हांगा IIT नाका दिना म्हणून आमी फुडें सरले आनी तेका लागून ते लोक जमलेले आहा. हे अशे लोक जमना की IIT नाका म्हणून तेन्ना जेन्ना लोकांक कळ्ळें खरें गांवाचे आमचे संकटाचे फुडें तेन्ना लोक सारके फुडें देवाचे हेजेर सरले म्हणून फुडें सरले. आणि आता सगळ्यांच्या लोकांचा एकूच खेळा की आमचा IIT नाका म्हणजे नाका. सगळी बायलां अशी केन्ना जावना तुम्ही तरी पयले आसतले मिटिंगो खूब जाताल्यो म्हणून सगळे पयशांचे अश्यो म्हणजे थंय मिटिंगो अश्यो जाताल्यो पूण अश्यो आपले ना स्वार्थासाठी म्हणजे आपले पदरचे पयशे म्हणून दीस म्हणून अशी बायलां केन्नाच बसली आमी कोण आसली केन्ना तुमी पयल्या त्याच्या लागून ज्या की मनान आमच्या इतली हे जाल्या वायट गेल्या की आमकां IIT नाका म्हणजे नाका होच आमचो ध्येय आसा.